écoute, quand tu dis à ma moto, je ne me pas वास्को पोलीस स्टेशनाचेर कॉटेज हॉस्पिटल चिकाली हातूंतल्यान इन्फॉर्मेशन आयलें सकाळचे 3 की एक 5.5 वर्साच्या चलये भुरगेची भुरगें हाडिल्लें आसा आनी ताचेर ऑन चॅकिंग दे फाउंड दॅट गर्ल इज नो मोर शी इज डेड. हाज्या बद्दल PI वास्को पोलीस स्टेशन DYSP SDPO वास्को आनी हांवूय आसा हांगा वास्को पोलीस स्टेशनाचेर आमी इन्वेस्टिगेशनची सुरवात केल्ली आसा. डेड बॉडी इन्क्वेस्ट पंचनामा जालो की पोस्टमॉर्टमाक आमी धाडपाची तजवीज दवरिल्ली आहा. प्रेजेंटली प्रथमदर्शिनी चलयेच्या नाकांतल्यांच्यान फ्रॉड येता असो दिश्टी पडिल्लो आसा आनी हाज्या फुडली इन्वेस्टिगेशन आमचें चालू आसा. मॅडम, दोगांक तुमी हांगा आपयल्लो आसा, सामान केल्लो आसा, कामगार लोकांक जी ही अंडर कन्स्ट्रक्शन सायट आसा आनी थंय लोक काम करता आनी हे बिगर गोंयकार सगळेच लोक आसा. आमकां आमी पोलीस स्टेशनाचेर हाडिल्ले आसा आनी तांचे कडेन तपासकाम चौकशी चालू आसा आमची. IGP सर ओमवीर सिंग सुद्दां हांगा येवन आमकां आमचे कडेन डिस्कशन्स करून आमकां तांच्यांनी मार्गदर्शन दिल्लें आहा. अंडर हीज सुपरविजन ऑल्सो वी आर इन्वेस्टिगेटिंग इन टू द ऑफेन्स. थँक्यू मॅडम.